भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाची माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 23 वळ 2 आमकां अशें म्हणटा. आयजाय चॅप्टर 43 वर्स 2 तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार ही हांव तुज्या सवे आसतलो. ह्या उतराचेर हो ब्रेस्तरोचो दीस आज आमी आराम करया. कोण आमच्या सांगात आसा म्हळा सर्गीचो बाप तोच सोमी जेजू क्रिस्त तोच पवित्र आत्मो आयचे दिसा आमकां राखूंक सांबाळूंक आमच्या सांगात आसा. जण एकली म्हज्या फाटल्या म्हण आयजाय चॅप्टर 43 वर्स 1 आमी सगळी उसाळणी कर म्हणया. तर आतां जाकोबा तुका रस्तलो सर्वेस्पोर अशें म्हणटा. तर आतां जाकोबा तुका रस्तलो सर्वेस्पोर अशें म्हणटा. इस्रायला तुका आकारलेलो सर्वेस्पोर अशें सांगता. इस्रायला तुका आकारलेलो सर्वेस्पोर अशें सांगता. भियानाका कित्याक हांवें तुका सोडयला. सगळे उत्साहाने कर म्हणया. भियानाका कित्याक हांवें तुका सोडयला. भियानाका कित्याक हांवें तुका सोडयला. हांवें तुका तुज्या नांवान आपयला. भियानाका कित्याक हांवें तुका सोडयला. आजाच्या खोलायेन तर म्हणया विश्वासान म्हणया. हे सकाळच्या आमच्या उत्साहाने द्वारी आमची भिरांत आमची कावचिनी आमची अस्कतकाय आमचे असमाधान आमची आळसाय जावं फूर आमची मायंड खंय वेते आसा आमी चंचल जाता आसा. वर्ड ऑफ गॉड आमकां पेकयता. देवाचें उतर आमकां पेकयता. देवाचें उतर आमकां गुण करता. देवाचें तुमकां सोडयता. देवाचें तुमकां सकत दिता फळ दिता आदार दिता. त्या दिस सगळे उत्साहाने कर म्हणटा आसतना खंय आसात तुमी सकाळच्या वेळा काळजाच्या खोल्या येता उत्साहाने कर म्हणा.
भियानाका कित्याक हांवें तुका सोडयला भियेनाका कित्याक हांवें तुका सोडयला भियानाका कित्याक हांवें तुका सोडयला भियेनाका कित्याक हांवें तुका हांवें सोडयला तुका तुज्या नांवान आपयला हांवें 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 तुका तुज्या नांवान तूं आपयला म्हजो स तूं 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 म्हजो तूं स उदकांतल्यान विशी जाल्यार रे तूं उदकांतल्यान वेशी तूं जाय उदकांतल्यान विशी जाल्यार रे तूं उदकांतल्यान वेशी हांव जाय तुज्या सवे आसतलो हांव तुजे सवे हांव तुज्या आसतलो सवे आसतलो हांव तुजे सवे हांव तुज्या आसतलो सवे आसतलो हांव तुजे सवे आसतलो नयतल्यान विशी जाल्यार रे नयंतल्यान वेशी जाय नयतल्यान विशी जाल्यार रे नयंतल्यान वेशी त्यो जाय तुका बुडयोवचे नात तो तुका बुडोवचो नात ह्या दिसांनी मिडल इस्ट उरल्या कंट्रींत असल्या भाव भयणांनो बॉम्ब पडते आसा जायती भिरांत आसा हे वर्ड ऑफ गॉड आपोबायचे वर्ड ऑफ गॉड तुमच्या काळजांत आसूं दी तुमचे जिबेर आसूं दी पळया उतार अशें म्हणटा की तूं उदकांतल्यान विशी जाल्यार हांव तुज्या सवे आसतलो न्हंयतल्यान विशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवचे ना हांव थोडी टेस्टमनी आयकते आसा आत्तां बस हांगा आसले हांव त्या बसांत चडले डिवायन मस्सी रोसरी करून सुरू केले बस मूव जावन इल्ले मुखार वता आसतना सायरन वाजले बट आमी सेफ जाल्या खंय बस आसले त्या आस्वतेर बॉम्ब पडलो बट आमकां कांय जावना म्हज्या मोगाचेर राखतलो देव आमच्या सांगात आसतो वयर जाल्यार खंयच्याय कंट्रींत जावं दी आमी भारत देशांत आसा जावं फुरो सुरक्षीत आसा जावं फुरो आमी पयण करता रिस्क आमी जावं फुरो बसार वेते आसा बायकार वेते आसा कारार वेते आसा केदाळा कितें जाता आमकां कळीत ना जाल्यार राखतलो देव आमच्या सांगात आसा राखतलो देवाक आमी पयले उलो मारूंक जाय सकाळी उठल्या तक्षण आमी उलो मारूंक जाय राखतल्या देवा म्हाका समज आज बरें कर म्हणा आयसाया 43 वर्स 1 2 3 कंटिन्यू वाचायचे दिसा जाता सगळे पॅसेज वाचा अपूर्वेची भासूनी पळया कित्याक देव आपणे कितें बसयला आपल्या भुरग्यांक तो निरंतर दिता अब्रामाक 75 इयर्साचेर बसयले 100 वर्साचेर भुरग्याचे तेणे दिले जाल्यार दिलास तर म्हज्या मोगाचे न्हू आज तो भावार्थ म्हज्या आनी तुज्या भितर उपसोवंक जाय म्हज्या भितर आनी तुज्या भितर तो भावार्थ वाडोवंक जाय कित्याक हर एक दिसा आमचो देव आमचे नदर लावन आसा चिंती नाकात हांव कश्टान आसा कोणी म्हाका पळयतले नात तुजो देव तुका पळयता आसा कित्याक ही भासूनी अपूर्बायची भासूनी पळया अपूर्बाय म्हणटा की तूं उदकांतल्यान विशी जाल्यार हांव तुज्या सवे आसतलो न्हंयतल्यान विशी जाल्यार त्यो तुका बुडयोवच्यो ना न्हंयतल्यान वेते जाल्यार न्हंय तुका बुडोवची ना इस्रायल पोरचे सांगता देव स्वयं हजर आसल्या कारणा खातीर दर्यो विंगड जालो दर्यो ताका बुडोवंक सुकोवंक ना ताच्या बदला दर्यो विंगड जालो इस्रायल पोरचो वेता आसतना दर्यो विंगड जालो कित्याक स्वयं सर्ग आनी संवसार आसतलो पृथ्वी रचतलो दर्यो रचतलो देव तांच्या सांगात आसलो त्या खातीर म्हज्या मोगाचे उदकार वांटेकान दिवंक सोडले वसा देवाची परजा वसा तूं जेन्ना पवित्रत्यान भर नासाय सोमेचे बळवंत सत्यान भर नासाय सोमे ते एक जावन आसाय खंयची सकत तुका रुकावट करूंक जायना खंयची सकत जायना आमी चिंता म्हाकाच कित्याक हें आयला हांव वेतानच कित्याक आडकळ येवन आसा तो हांव म्हज्या जिवितांत कित्याक अशें येयला ना तुजो देव तुज्या सांगात आसा तुवें अनुभव करूंक जाय एक्सपिरियन्स आमची मायंड देव म्हाका कित्याक दिना म्हजी वाटो कित्याक रुकावट जाला म्हजे प्रॉब्लेम कितें जाला सॉल्व जाता आमच्या मायंडात देव सा नाका जाले गलते आसा नाका जाले तो पळय ती अशें जायते गलते आसा आमी ताचें आयकुचें नाका ताचें आयकून आमी सांपडोवचें नाका अनेक पटी आमचो भावार्थ आज ब्रेस करा आनी इल्लो ग्रोथ करा तुमचो काल जावं फुरो तुमी इल्ले अस्कात जाल्यार काल कितें चंचल जाला जावं फुरो काल फुरफुरल्यात आज परतून म्हज्या मोगाचेर त्याच भावार्थान आमी धीर रावया पळया म्हज्या मोगाचेर इजिप्ट घरा इस्रायला फॉलो करून आयली इस्रायलच्या पाठी धांवून आयली इस्रायल परजा सुरक्षीत तडीर पावली फारावेची सगळी सैन बुडोन नाश जाले कित्याक देव कोणा सांगता आसतो इस्रायला सांगता इजिप्टा फाराव्या सांगता थंय नातलो कित्याक म्हळ्यार तांचे भितर राग प्रत्येक तांकां नाश करीचे तांकां कश्टीचे मना भितर
दुसरी ते चिंता असते त्या खातीर देवसराची सगळं तांकां काम करूं लागले देवसराची सगळं वोस धावा धरा तांकां सोडी नाका परतून हाडा तांकां म्हज्या मोगाचेर देवान तशें करूंक दिवंक ना सगळें तें सैन्य बुडोवन गेलें आमच्या फाटीक जायती सकत लागतली देव बिलकुल तुका हात लावंक दिवंक सोरा हो भरवोसो दवर हो भरवोसो दवरा हो पातयेणी दवरा हो भरवोसो तुमचो बोवाड कोणें सांगला म्हण न्ही तुजो आनी म्हजो बोवाड आज आमी वाडयता वयसरा महत् कार्या अद्भुता आमी पळयतले सगळीं म्हज्या फाटल्यान 43:2 व्हडल्या तळ्या म्हणा तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार रे तूं उदकांतल्यान वेशी हांव जाल्यार रे तुज्या सवय आसतलो हांव तुजे सवय आसतलो न्हंयतल्यान वेशी जाल्यार रे न्हंयतल्यान वेशी जाल्यार त्यो रे तुका बुडोवचे नात त्यो तुका बुडोवच्यो त्यो नात तुका बुडोवचे नात त्यो तुका बुडोवच्यो उज्यांतल्यान नात तूं सलशी जाल्यार उज्यांतल्यान तूं सलशी जाल्यार उज्यांतल्यान तूं सलशी जाल्यार उज्यांतल्यान तूं सलशी जाल्यार तूं लासून वेसो नाय तूं लासून वेसो नाय उज्यांतल्यान तूं सलशी जाल्यार उज्यांतल्यान तूं सलशी तूं जाल्यार लासून वेसो नाय तूं लासून वेसो नाय हांव एक तुमकां टेस्टिमोनी सांगता म्हज्या मोगाचें हांवें एक टेस्टिमोनी पळय दिला सुमार 1.5-2 वर्सां पयलें एक भयण उतार प्रायेची सदां सकाळीं तिणें 5 वरां उठचें 5:30 वरां मागणें घालून ती राखून रावचें तिका भुरगे नात्रांनी शिकयला यूट्यूब कशें यूज करचें सुमार 89 इयर्साची भयण तिका मोबायल हाडून दिला आनी तिका यूट्यूब यूज करून शिकयला म्हज्या मोगाचें न्हू एक हळ्ळेत रावचें कुटाम आनी 5:30 वरां तें मागणें आयकोवचें आनी थोडे वर्ड ऑफ गॉड तें रिपीट करून बायट करूचें एक दीस ती बाणाच्या रानीक म्हळ्यार गांवांत तुमकां कळीत आसा बाण आनी बाणाची राणी बरो भायर आसतात आनी उजो घालता आसतना तिका तितले सारके दिसनातले आनी उजो घालता आसतना उजो घालना ती कितें येता असो चिंतून वता ती जावं फ्रो म्हज्या मोगाचें न्हू तिच्या कापडाक उजो लागलो तिच्या कापडाक उजो लागूंक आनी ते सारयेक उजो लागलो उजो पेटोवंक सुरू जालो उजो पेटोवंक तितल्याक ती व्हडल्यान भोवमान म्हणाली जेसू म्हाका बचाव कर दळबराच्या सर्वेस्परा तूं म्हज्या सवय आसे म्हाका बचाव कर जायते बाबा कळीत आसा Psalm 46:7 दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा जाकोबाचो देव आमचे कोटे व्हडल्या तळा ती उसा व्हडल्या तळा ती बोब मारूंक सुरू केली तितले सगळीं आयली आनी सगळें उदक हाडलें आनी वेगवेगळी उजो पालवोन सोडलो म्हज्या मोगाचें न्हू हे कुटुंबान दिले टेस्टमनी उजो पेटला तिची सारी नायलॉनाची तिच्या सामड्याक कांयच जावना सिंगल घाय जावना या हुलपना कांयच जावन उजो पेटला तिची नायलॉन सारी म्हज्या मोगाचें न्हू सगळ्यांनी चिंतले ती अर्दी भाजला बट ते कांयच जावना कित्याक तिच्या तोंडांत अकंताच्या वेळा आयिल्ले उतार दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा जाकोबाचो देव आमचे कोटे ह्या दिसांनी जावं तुमी इस्रायल आसात बारीन आसात दुबय आसात कुवेट आसात कतार आसात आनी खंय आसात तुमी म्हज्या मोगाचें अबुधाबी आसात खंय आसात तुमी जावं तुमी कितली बावणी आज डिवायन मसी रोसरी करना आसा कितली बावणी आज बायबल वाचते आसात तुमी कितली वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करते आसा त्या खातीर कितले अनाहुतात देवान तुमकां राखून व्हरते आसा उसामुळे येते आसा इस्रायल परजा मुखार वता आसतना दर्यांतल्यान फारावेची सैन्य पाटी आयली देवानच भायर काडलें तांकां कळीत आसा देवान तांकां सोडयला म्हणून जाल्यार परतून पाटी आयली ती जाल्यार देवान सोड दिले गे ना सोड दिवना म्हज्या मोगाचें न्हू आज सेम देव आमच्या सांगात आसा इतल्याकच आमचो भावार्थ ग्रोथ करया वाडवया आनी भावार्थान मागया विश्वासान मागया जे कितेंय विश्वासान मागते ते तुका मेळटले म्हज्या मोगाचें न्हू सगळीं परतून येपटी येत उतार वाचचे आमी प्रत्येक उज्यांतल्यान तूं सलशी जाल्यार उज्यांतल्यान तूं सलशी तूं जाल्यार लासून वेसो नाय उज्यांतल्यान तूं सलशी जाल्यार उज्यांतल्यान तूं तूं लासून वेसो नाय तूं लासून वेसो नाय उज्याची जिबो उज्याची जिबो तुजे भस्म करच्यो नात तुजे भस्म करच्यो नात उज्याची जिबो उज्याची जिबो तुजी भस्म करच्यो नात तुजे भस्म करच्यो नात उज्याची जिबो उज्याची तुजे जिबो भस्म करच्यो नात तुजे भस्म करच्यो नात कित्याक
कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव हांव सर्वेस्पर तुजो देव इस्रायलाचो पवित्र देव इस्रायलाचो तुजो पवित्र देव सर्वंतदार तुजो तुजो सर्वंतदार तुजो कित्याक कित्याक हांव सर्वेस्पर हांव सर्वेस्पर तुजो देव तुजो देव इस्रायलाचो पवित्र देव इस्रायलाचो पवित्र तुजो देव सर्वंतदार तुजो तुजो सर्वंतदार तुजो तुजो सर्वंतदार तुजो तुजो सर्वंतदार तुजो सर्वंतदार अर्घा तुका सुमिया जेजू अर्घा तुका अर्घा तुका सुमिया जेजू अर्घा तुका सुमिया पदवी तुका जेजू सुमिया जेजू पदवी तुका सुमिया जेजू महिमा तुका सुमिया जेजू महिमा तुका सुमिया सगळ्या जेजू वाईटांतलो सगळ्या सर्वेस्पर तुका राखतालो सर्वेस्पर तुका सगळ्या राखतलो. वाईटांतलो सगळ्या सर्वेस्पर तुका राखतालो सर्वेस्पर तुका तो तुजो राखतलो. जीव राखतालो तो तुजो जीव तू राखतलो. भायर भितर सरताना तू भायर भितर सर्वेस्पर तुका राखतालो सर्वेस्पर तुका तू राखतलो. भायर भितर सरताना तू भायर भितर सर्वेस्पर तुका राखतालो सर्वेस्पर तुका आता राखतलो. आणि सदांकाळ आता आणि सदांकाळ हे तरी आमच्या दोळ्या आम्ही दांप्या मनशा कुळाचो सुमी सोडवंदा तुका राखो या सकाळीच्या वेळा तुझ्या सव्या आसा त्या खातीर दोळ्या आमच्या दांप्या या गायना मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आनी म्हाका सोडोक आयला म्हणून विस्वासान मागता आसतना या वेळा तोच जेजू या सकाळीच्या वेळा तुझ्या आदारा पावता तुझे कश्ट परिहार करता तुझ्या दोळ्यांत तुका पुसून काडटा तुझ्या उण्यापण पयस करता सगळे अस्कत कायता तुझं सुटका आणि सडवण या वेळा लाभयतलो म्हणून विश्वासान जाण एकले सांगाता म्हणून एवढा म्हणया वेळा सगळासो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका तू आपयतसा सगळासो या सकाळीच्या वरती पवित्र सर्गीच्या सत्यावर सर्गीची कृपा होत आहे सुम्या या लाईनीर मागण्या हजार जाऊनच्या जणकल्या बाबणा तुझ्या स्पिरिटावर अभिषेक करचे कृपेन वर जेजू तुझ्या रक्ता नितळ कर जेजू सगळ्या सांगलं समस्त अडकलं अडचणीत सुखाने सर्वांना तुझ्या अज्ञान भर तुझ्या जेजू तुझ्या सर्गीच्या सत्यान भर जेजू तुझी कृपा होत आहे तुझ्या दैविक ज्ञान भर तुझ्या पवित्र ज्ञान भर तुझ्या पवित्र ज्ञान भर जेजू तुझ्या बळवंत सत्यान भर जेजू तुझ्या अमोनिक रक्ता नितळ ऐश्वर्य रस्ता विठ्ठल रस्ता मानाच्या कधी रस्ता लास्ट स्टेज रस्ता कष्ट तुला जणात दुखा गळतला तुझ्या भुरग्यांची काकूत कर तुझ्या स्पिरिट तुझी कृपा होते तुझ्या स्पिरिटावर तुझ्या रक्ताने जेजू तुझ्या जेजू तुझ्या रक्ताने तुझ्या रक्ताने वैश्म्य जेजू शांतीच्या बंधनात आपल्या वैश्म्य तुझ्या वैश्म्य जेजू तुका तू आपयतसा मनशा कोळाचो रक्षक जावन असलो जेजू रात आनी दीस म्हाका तूं राखून उरता ते हांगाची दोन टेस्टमनी आमी आयकुया कित्याक आतां परतून मोदे टेस्टमनी घालता म्हणल्यार जायती बावणी टेस्टमनी आमची मेळो ना म्हणून रात आनी दीस फोन करता आसता त्या खातीर हे दोन टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा ती पडून तिचो पांय फ्रॅक्चर जाल्लो आनी तिका चलोवंक जायनासलें. पूण ती कॅन्सर पेशंट जावन आशिल्ले वरवीं तांच्या घरच्यांक मस्तुबिरांत आसले. त्या वेळार तांणी डिवायन मर्सी टीमाक पिटिशन घाल थंयसर दिल्लें देवाचें उतर ती कळनासतना मागून आसली. आनी आतां तिका भलायकी बरी आसा आनी देवान तिका भलायकी पाटी दिल्ल्या खातीर ती काळसंतावन देवाक अर्घां दितात. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या घोवान ताच्या पर्सनल रिझना खातीर ताचें काम सोडलें आनी तवळ तांणी डिवायन मर्सी टीमाक पिटिशन घाल थंयसर दिल्लें देवाचें उतर ती कळनासतना मागोवन आसली. आनी
ताका आतां बऱ्यांतले बरें काम मेळ्ळां, मात्र न्हय ताच्याच फिल्डांत काम मेळ्ळां कॅनेडियन कंपनींत, आनी ह्या खातीर ती देवाक काळसंतावून अर्गां दितात. उत्पत्ती पुस्तकांत 22:21 वळ 17 हांगाचे 2 टेस्टमनी तुम्ही आपुरबायेचे आयकल्यात म्हज्या मोगाचे न्हू. परतून देवाच्या उतराचेर एक घडी आमची पातयणी दवरया, बरोस दवरया. उत्पत्ती पुस्तकां 22:21 वळ 17 एक घडी वाचन. जेनेसिस चॅप्टर 21 17 आमकां अशें म्हणटा की भुरग्याचे रडणे देवान भुरग्यांचे ऐकले. रडणे देवान आयकले. परतून एक वाचय आमी. भुरग्याचे रडणे देवान ऐकले भुरग्यांचे रडणे देवान आयकले. मुखार आणि देवदूतान हगाराक उलो आणि करून विचारले, देवदूतान हागाराक उलो मान म्हळे कितें जालें हगार? कितें जाले हागार? भुरगे कितें रडणे रडते आसा. भुरग्याचे रडणे देव आयकते आसा. देव आयकते आसा. परतून वाचय आमी वर्ड 17 वाचय आमी. भुरग्याचे रडणे देवान ऐकले. भुरग्यांचे रडणे देवान आयकले. म्हज्या मोगाचे न्हू, जावं फुरो ल्हान भुरगीं जावं फुरो आमी हर एकली रडटा आसतना देव आयकता. आमच्या दोळ्यांतली दुकां एकलो मात्र पळोवंक शकता तो म्हजो आनी तुजो सोमी. त्या ती उतार म्हणटा पळया, बाप भुरग्यांचे रडणे देवान आयकले आनी देवदूत हागाराक उलो करून विचारले, कितें जालें हागार? कितें जालें हागार? हांगा तोबीत मागता आसतना तिशीन सारा रडोर मागता आसतना देवान तांचे मागणे आयकले आनी त्या सुवातेर देवान तांच्या तोबियासाच्या आदाराक, तोबिताच्या आदाराक, साराच्या आदाराक देवान आपल्या दुताक धाडले. कार्मेलाच्या घरा प्रत्येक कार्मेलाचे दान धर्म, कार्मेलाचे मागणे आज देवा हुजीर पावले आनी देवाचो दूत कार्मेलाच्या घरान म्हणटा की कार्मेल तुझे मागणे, तुझे दान धर्म देवा हुजीर पावले. पळय म्हजे मोगाचे न्हू, जायते पुटी आमी कन्फ्यूज जावन आसता. तुझे दान धर्म, तुझे टायत प्रत्येक तरा ओनली मागणे न्ही, तुझे दान धर्म आसा. तुझे दान धर्म आनी तुझे मागणे देवा हुजीर पावले. देवा हुजीर पावले आनी देवान कार्मेलाची घरा आपल्या दुताक धाडले. हांगाय पळया उतार म्हणटा की भुरग्याची रडणे देवान आयकले आनी देवदूतान हागाराक उलो करून विचारले, कितें जालें हागार? कितें जालें हागार? भिये नाका, भुरग्यांचे रडणे देवान आयकला. उठ, भुरग्याक उखल आनी ताका शाबीस सांबाळ, कित्याक ताची संतत हांव एक व्हड राष्ट्र करतलो. देवान तिचे दोळे उक्ते केले. भुरगे रडटाले कित्याक उदका खातीर उदक नासले, मरुभुमीत आसले. त्या हागाराक उदक दिसोना, भुरग्याक उदक ना आनी भुरग्याक त्या सुवातेर सोडले आनी भुरगे व्हडल्यान रडोवंक सुरू केले. देवाच्या कानाक पावले मागणे ते भुरग्याचे रडणे देवा मुखार पावले आनी देवान क्विकली दुताक धाडले. मोगाचे न्हू, आज आमी कितले आज देवाचो ताळो आयकते आसा. पूण हांगा म्हणटा की प्रत्येक तरान देवान तिचे दोळे उक्ते केले आनी तिणे उदकाची एक झर पळयली. थंय वचून तिणे उदक हाडलें आनी भुरग्याक पियोवंक दिलें. म्हज्या मोगाचे न्हू, जर आज विस्वासीपणी आमी देवा ते आसा वयसरा म्हज्या मोगाचे न्हू, कावळो ना विदेव देव कोणाक ना कोणाक एकल्याक जिवितांत प्रोवायड करता. कित्याक कार्मेलाच्या जिवितांत दान आनी धर्म आनी मागणे सांगाता आसले, तशेंच तोबिताच्या जिवितांत दान धर्मी असले, मागणे असले. म्हज्या मोगाचे न्हू, देवान आपल्या दुतांक तोबिताच्या घरात धाडले. तोबियासाचे समस्ये परिहार केले आनी त्या साराचे समस्ये परिहार केले. म्हज्या मोगाचे ल्हानशे काणी हांवें अशें पळयल्ली तुमच्या मुखार दवरता. एक पारवो रुखार बसून आसलो आनी पारवो रुखार शांत रितीन बसून आसतना एक स्पोटी सकयल पळयता आसतना ताका कोणी मारूंक ताचे बाणां घेवन एक शार्प शूट करूंक त्या सकयल रावन वेट करत आसलो. पारवो पळयता आसतना पारव्याक कळ्ळें की आतां म्हाका मारते आसा म्हणून. आनी पारवो उबो वयर ट्राय करता आसतना वयर ताणें गोंड म्हणजे गरुडा ईगल त्या पारव्याक धरूंक वयर तावन धांवन येता आसा. सकयल धांवन ताका मारूंक एक व्यक्ती सारके गुरी घालून बाणां रेडी करून दवरला आसा. वयर तावन ईगल ह्या पारव्याक धरून वयर ताण येवन आसा. पारवो दोनी अंतू सांपडलो. कितें करचें म्हणून कळोवंक ना. वयर उबलार प्रत्येक ते ईगल ताका खाते आसा, घेवन वते आसा. सकयल देवलार
हो व्यक्ती ताका जिवशी मारते आसा. सडनली म्हज्या मोगाचे न्हू ताणें दोळे धांपले आनी आपल्या देवाक म्हळ्यार एक काणी जावन आसा ती देवाक उलो मारले. कित्याक ताचे आवय बापायन शिकयली की कश्टाच्या वेळार अकंताच्या वेळार तूं दोळे धांपून तुज्या देवा उडास करते वयसला तुजो देव तुज्या कुमकेक येतालो. सडनली उडास आयलो आनी पारव्यान दोळे धांपले आनी आपल्या देवाक उलो मारूंक सुरू केलें. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या क्षण सकयल कोण आसलो ताणें बाणां दवरून त्या पारव्या मार्चेर आसलो ताच्या पांयाक एक सरोप त्या सुद्या पांयाच्या मुळांत आयलो आनी साबोंक बायट करता आसतना ताणें पळयलें आनी ताणें गुरी दवरली. ती बाणां सुकोवन गेली म्हज्या मोगाचे न्हू आनी तो सर्पाक दवंडूचेर पडलो आनी सुकोवन गेल्ली. ते निशाना प्रत्येक इगलाक वचूंक लागली. इशीन हाकाय प्रॉब्लेम जाले तिशी इगलाक ते गुरी दवरली बाणां लागले. ताका घाय जावन इगल सकयल पडले आनी सर्पान हे व्यक्तीक चाबले आनी व्यक्ती ताच्याच सर्पाच्या फाटल्यान कशें वाचोवच्या तो थंय जावन सुकोवन गेलो. पारवो शाबितायेन उबोवन थंय जावन दुसऱ्या सुवातेक गेलो. म्हज्या मोगाचे न्हू ही एक काणी जावन आसा. ही काणी जावन आसा. पारव्याक देव आसा कितें तें आमकां कळीत ना. ती काणी हांव तुमच्या मुखार दवरता. हर एक कश्ट आकंताच्या वेळार देव आमच्या सांगात आसा. आमी चिंताव देव आमच्या आदारा पावना. हर एक दिसा देव आमच्या आदारा पावता. पळया ह्या पारव्याची चिंता उपल्यारी हांव सांपडटा. इवन सकयल पडल्यारी सकयल गेल्यारी हांव सांपडटा. आमच्या जिवितांत आमी तशेंच आसा. आयच्या प्रेसराच्या दिसा उपल्यारी आमी सांपडटे आसा आनी सकयल देवल्यारी आमी सांपडटे आसा. आतां मोदें आसा जाल्यार आमचे दोळे बंद करया. आमच्या सुम्या उडास करा. सगळे आमचे दोळे बंद करया. ह्या वेळा मोदें आसा वयसल्यार आमी सांपडच्या परिस्थितीर आसा वयसल्यार आज कश्ट आकंता वळख जाल्यार वयसल्यार आमच्या सुम्याक आमी आज उलो मारूंक सुरू करया. आमच्या दोळ्या आमी धांपया. परतून एक पुटी म्हणया आमी मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तो तुका आनी म्हाका मात्र सोडोंक आयला. प्रत्येक तरा कशे हागाराचे भुरगे त्या मरुभुमीन रडता आसतना दोळ्यांतली तुका रडता आसतना देवाचो दूत येवन म्हणा लागलो की हागार कित्याक भुरगे रडटे आसा. भुरग्याचे मागणे देवान आयकला. आज तुझे मागणे देव आयकते आसा. इस्रायल परजेने रडली दुका तर देवान पळयला ते मोयशेक त्या स्वता धाडले की त्या सगळ्या इस्रायल परचे बादशावी करचे खातीर दोनी हात आमच्या काळजात दवरया. परतून म्हणया मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयता आसा म्हणून सगळी विश्वासान वडा तळ्यान सांगाता म्हणून म्हणया वळा जेजू तुका आपयता तुका आपयता मनशा कुळाचो रक्षक रक्षक जेजू तुका आपयता आसा. मोगाळा बापा आज आमची सगळी गरजो तुझ्या मुखार उबारता. सुम्या जेजू मनशा कुळाचो रक्षक तूं जावन आसाय. आमकां जण एकलें आपोवन आसाय. तुजी महान काकूत आज आमचेर वते. तुजी दैवी सकत आमचेर वते. सुम्या तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर. सगळ्या वायटांतल्यान आमकां निवार. घरचे वताक तूं हर एक दिसा पावते आसाय. आज आमी तुका उलो मारता आसतना तुजी दैवी सकतान आमकां भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू आज लायव्हाचेर तिसरो उपादेश आमी नियाळटले. सगळी भाग्यव्या आनी सुटके खातीर विशेष दिन आमी मागतले. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान शुक्रार शनवार आयतार विशेष दिन सेक्रेट हार्ट चर्च महाकाळी अंधेरी 3 दीस विशेष कन्वेन्शन आसा. सांजे 7 तावन 10 वरां पर्यंत. शनवार दीस सांजे 7 तावन 10 वरां पर्यंत. आयतारा 5:30 तावन 10 वरां पर्यंत. हांव आनी फादर प्रवीण मोंतेरो त्या सुवातेर आसतना आमचे एंटायर टीम आसतले. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू तुमकां कळीत आसा डिवायन मर्सी रिट्रीट सेंटर विन्सेंशन ह्या जागांनी घेतिल्लें आसा. हें जावन आसा बांदा. तुमकां कळीत आसा बांदा महाराष्ट्रा आनी गोवा बॉर्डर आसा. त्या दीस इनॉग्रेशन आनी वर्ते शुक्रारच्या शनवारचें कन्वेन्शन आसा. शुक्रार सकाळीं हांव त्या सुवातेर आसतलो. देन परत सांजेर परतून हांव अंधेरी महाकाली आसतलो.
त्या खातीर गोवा त्या स्वता जायती बसां केल्ली आसात. या व्हड संख्यान सोमेची दैवी सकत अनुभव करा. फादर जोसेफ एडट, फादर अगोस्टिन वॉलरन हांव आसतलो, ब्रदर जेम्स आसतलो. त्या खातीर सकाळीचे सेक्शन हांव आसतलो, सांजेर परतून अंधेरी महाकाली ह्या कन्वेन्शन हांव आसतलो. प्रत्येक तरी ह्या व्हड संख्यान आनी सगळ्या कन्वेन्शना खातीर म्हाका सोमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. परत टेस्टमनी आयकुया. ह्या मागण्या आमी भाग घेतला. आमच्या इश्टांक फ्रेंड्सांक हे लिंक धाडया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण कोडयाळतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिचो जागो फाटल्या 15 वर्सां जावन विकून वचोंक नातेलो आनी त्या खातीर तिणें डिवायन मर्सी टीमाक पिटिशन घाल थंयसर दिल्ले देवाचे उतार ती कळनासतना मागोन आसली आनी तिचो जागो बऱ्या मोलाक विकून गेल्ल्या खातीर ती धन्य देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती सबार तेंपातावन काम नासतना कश्टताली. तवळ तिणें जेरिको वर्ड ऑफ गॉड उसारचे मात्र न्हय बरोवंक सुरू केलें आनी देवान तिका बऱ्यांतले बरें काम फावो केलें. तशेंच ती कोविडा टायमार सुमार 2 वर्सां काम नासतना कश्टताली. तवळ तिणें डिवायन मर्सी टीमाक पिटिशन घाल थंयसर दिल्लें देवाचें उतार ती कळनासतना मागोन आसली आनी देवान तिका बरें काम फावो केलां मात्र न्हय तिका बरें करियर गी फावो जाल्ल्या खातीर ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिका टिचिंगाचे कॉम्पिटेटिव्ह एग्जाम बरोवंक आशिल्लें आनी ती एग्जाम मस्त टफ आसता देखून तिका मस्त बेन दिसोन आशिल्लें आनी तिची भलायकी बरी नासली. सकाळीं तिका बूक पळोवंक जायनासलें आनी तिणें एग्जाम बरयना म्हणून डिसायड केलें आनी त्या वेळार डिवायन मर्सी टीमाक पिटिशन घाल थंयसर दिल्लें देवाचें उतार ती कळनासतना मागोन आसली आनी तिची 2 परां एग्जाम आसली आनी देवान तिका राखून व्हेला आनी बरोवंक आदार दिला आनी बरे मार्क्स मेळ्ळ्यात देखून ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण कोडयाळतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या न्हवऱ्याची भलायकी बरी नासली. स्ट्रेस जातावन ताका मस्त तकली फडाफड आसली आनी तो ट्यूमर कितें आसात कोणा म्हणून भियोन आसलो. त्या वेळार तांणी डिवायन मर्सी टीमाक पिटिशन घाल थंयसर दिल्लें देवाचें उतार ती कळनासतना मागोन आसली आनी टेस्टिकन पळयतना ताचो रिपोर्ट नॉर्मल आयिल्लो. ह्या पासून ती देवाक काळसंतावन अर्गां दितात. तिची दुसरी साक्ष आसा. तिच्या 2.5 वर्सां प्रायेच्या भुरग्यान ॲक्सिडेंटली पॅरासिटामॉल सिरप पियेल्ले आनी ते ताच्या एज लिमिटाच्या एक्सीड जावन ओव्हरडोस जाल्ले. देवाचे दयेन त्या भुरग्यान इन्फॉर्म केल्ल्या वरवीं ताका वेळार फावो ती चिकित्सा दिली आनी टेस्टिकन पळयतना ताचो रिपोर्ट सगळो नॉर्मल आयिल्ल्याक देवाक काळसंतावन ती अर्गां दितात. तशेंच तिची तिसरी साक्ष जावन आसा. तिच्या प्रेग्नन्सी वेळार तिका मस्त स्ट्रेस आसले आनी एंग्जायटी इश्यू आसले. तशेंच सुमार 18 दीस ब्रीथ करूंक तिका कश्ट जातले आनी ती मस्त पेसिमिस्टीक जावन आसली. त्या वेळार तिणें डिवायन मर्सी टीमाक पिटिशन घाल थंयसर दिल्लें देवाचें उतार ती कळनासतना मागोन आसली. फकत 1 हप्त्यांनी तिका मस्त रिलॅक्स फील जावंक सुरू जालें आनी मागणें करतना तिका मोती कालेंगी एक उज वाडोवंक सुरू जालें आनी फेब्रुवारीच्या 14 तिका 8 म्हयन्यांनी डिलिव्हरी जाली आनी भुरगें NICUन दवरलें. पूण 4 ते 5 दिसां भितर भुरग्याक तांच्या हातांत पाटी दिले आनी देवान तिची भलायकी आनी भुरग्याची भलायकी राखून सांबाळिल्ल्याक देवाक ती काळसंतावन अर्गां दिता.